हॅलो. तर हो आयचो रील जो आसा तो भरपूर इम्पॉर्टंट आसा. सो सगळो रील तुमी पळयात, फूल रील पळयात टील द एंड. आयज येयल्लो आमच्या कडेन 14 प्रो आनी हेजो खंय कस्टमरान ऑलरेडी बॅक ग्लास कोणा कडेन रिप्लेस केल्लो आनी हेजी फ्लॅश लायट बीन अशी दामून हातीन दामल्यार भितर वयताली आनी ग्लासाक फाटल्या मायनर क्रॅकूय आसलेलो आनी तो डिस्प्ले तर गेल्लोच आनी ताका सांगलें खंय मदरबोर्डाचो तुज्या फोनाक इशू आसा. सो आमी कनेक्ट करून पळयलो तरी आमकांय सप्लाय दाखयनासलेलो. सो म्हाकाय कळ्ळें मे बी मदरबोर्डाचो इशू आसतलो. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना म्हाजो प्रोसिजर जो आसा डायग्नोज करपाचो तो करपाक चालू केलो. फोन ओपन करता जाल्यार डिस्प्लेची वयली स्ट्रीप जी आसा ती बीन गायब आसलेली आनी हेजे प्लेट्स गायब, स्क्रू गायब, सगळे हेजे भितर कांयच नासलेलें. सो हांवें म्हाज्या सायडीच्यान जितली ट्राय जाता ती हांवें करपाक ट्राय केली. हांवें हेजी बॅटरी काडून पळयली. बॅटरी सेलो टेपीन दसयली. हो गिफ्ट पेपराची सेलो टेप जी आसा, गिफ्ट पेपर रॅप करपाक यूज करता त्या सेलो टेपीन तूं बॅटरी दसयता. कसलो मूर्ख टॅक्निशियन हो, म्हाका कांयच खबर ना. तुमी पळोवपाक शकता सेलो टेप मारलेली आसा सगळी वायरलेस चार्जिंगीक. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना कस्टमराक कॉल करून सांगलें की हांवें म्हटल्यार तुजो फूल फोन डायग्नोज केला, कांय इशू ना. बॅटरीचो जो फ्लॅक्स आसा पळय तो म्हटल्यार तुजो बॅटरीचो फ्लॅक्स आसा तो म्हटल्यार कट पडला, म्हटल्यार बॅटरीच्या फ्लॅक्साक कट आसा. सो कोणें काडटा आसतना तुजी म्हटल्यार बॅटरीची फ्लॅक्स डॅमेज केल्या आनी कट घातला आनी तुजो इयर पीस जो आसा तोय म्हटल्यार डॅमेज केल्लो आसा. सो म्हाका म्हणपा लागलें कितें, निखील म्हणपा लागलें आपणें तुज्या कडेन लास्ट टायम 15 सारको केल्लो म्हणपा लागलें आपलो. सो तूंच कर म्हणपा लागलें कित्याक ते आपल्याक सगळे जेन्युअन पार्ट्स घाल आनी रेडी कर. सो आमी ताका 100% जेन्युअन बॅटरी घातलेली आसा आनी 100% जेन्युअन ताका फ्रंट डिस्प्ले जो आसा तोय घातलेलो आसा आनी सगळे स्क्रू प्लेट्स म्हाज्या कडेन ज्यो आसलेल्यो त्यो ताका हांवें फ्री ऑफ कॉस्ट घालून दिलेल्यो आसा आनी ताजो फोन रेडी केल्लो आसा. सो हांव तुमकां ह्या व्हिडियोंतल्यान एक सांगूंक सोदतां, ताका खंय म्हापशा कोणें सांगलेलें हो मदरबोर्डाचो इशू. हो मदरबोर्डाचो इशू नासलोच. हो फक्त आनी फक्त आसलो ताजो बॅटरीचो इशू. ताजी बॅटरीची फ्लॅक्स कट जाला म्हणून तो फोन ऑन येयनासलेलो आनी तो फोन चार्जूय घेयनासलेलो. सो तुमकांय तुमचो फोन रिपेर करपाक जाय जाल्यार म्हाका DM करा, ही रील तुमच्या फ्रेंड्सां बरोबर शेअर करा आनी म्हाका फॉलो करा. बिकॉज हे जे आसा डायरेक्टली फॅक्ट, हे कोणूच तुमकां सांगिना. हांव तुमकां विश्वासान डायरेक्ट सगळें सांगून काम करता. थँक्यू.